चगली दाव हाँ इधर देख के इला दिसत त्या रोगडी एक मे लायट्यो घालपाक चोय ते हसत हा चोय हॅलो फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग कशें आहे तुमचं सगळी बरं आहे न्हू आणि आता ते शॉपाचेर आसला शॉप बंद करून आज बेगीन येयलो आतां वीर बीन येयला थंय वीर आहा रफिना आनी रेशम तिगांनी खबर माता येते मिटींग कोताय ते रेशम कित कोता आसतलें थंय कित कोत गो साडे फॉल हूंय तें डेकोरेशना लाया आमी डेकोरेशन करपा यूज करया आनी आतां कोंब्या सोडा ओके तेम सोडूंक न्हय न्हू आतां मातशें वत येयलें म्हण आतां सोड तांकां बोकड्यांकू हावड आनी बांदिल्ली सुद्दां मातयेन वडो येता आसतना वडो घेवन येयल्लो हावड हांवें बसून आहा थंय तेगेलें मातशें हिंग भितर क्लीन करपा जाय सान बीन मान कित गो यो कितें हां सगळीं धांवलीं थंय हें रेशमान दवरलें गाणें थंय ते पेट्यान सगळें उडयलां शीत बीन आसलेलें तें खायलें कितें रे कितें जालें तेमकांय गायलो थंय खायलें तेमी बीन आनी आतां मातशें चिंत्तालो डेकोरेशन करपा लागून डेकोरेशन करलें ना न्हू क्रिसमसाचें ओके डेकोरेशन आहा तें चोयता आनी तें काडटा आनी मागीर लावपा लागून चोयता ओके चोयता खंय लावपा तें एकमुखा चोयन चोय गुड मॉर्निंग कोताय एक सदां लो दिसता रेशमा गुड मॉर्निंग म्हणपा हिंदी में बोलो हाँ स्कुला शिकयलें आमी तेका चोय सगळीं एस्टेज भोंवोन हाताय चोय सो आतां वयता डेकोरेशन काडटा ओके चोय डेकोरेशन चालू केलां आमी करपा आनी वत लायलाय बीन चोय आनी हिंगाय कांडूलो आहा हे सायडीन थोडें लायलां नेस लायलां चड लायलां ना थोडें लायलां थंय देराकूय थोडेंशें लायलां चोय सगळें कांडूरा लावपा वयलां आनी कितें आनी थंय भायल्यान बसून कोताय चोय चोय रफिना मागीर रेशम आहा आनी वीर चोय आनी एकलो येयलो ना हाजारी येयलो ना लायट घालपा यो म्हणलो रेशम चोय न्हेसयता आख्खें रेशम अच्छा से करो हाँ क्या हाँ इधर देख के इला दिसत त्या रोगडी चोय एक मागीर लायट्यो घालपाक लायट गेली ते पाटीचे थोड्योश्यो पेळे जावन गेल्यो भायर उडयल्यो लास्ट टायम हाडल्यो जायत्यो त्यो रोखड्यो वयता न्हू लायट्यो तेच म्हण आतां थोड्यो आहाय त्यो घाता आनी मागीर खंय उण पडाय ती मागीर नीव हाडटलो ओके सो आतां कोताय डेकोरेशन थोडें अन्वी रेशम कितीचा होईल लावपात इसको लगा बनी बेबी सो हेचो आतां हाजारी येयला लायट घाता हेचो क्रिसमस ट्री आहा आनी शुभम वयर चड आहा शुभम देखो भाभी तुम्हारा नाम खराब कर दे देखो इतना ऊपर चढ़ा है फिर भी मजाक उड़ाता है तुम्हारा हजारी सारक्यो घाल रे आनी वीर अशें डायरेक्शन दिता तांकां आनी ही चोय दोगांनी हिंग हांस उडयताय तेंगेलो चोय हय तूं हांडी तेंकां क्रिसमस ट्री जालें
आनी अन्वी येते बिस्कीट आता आपणा दाखय हिचंय हा क्वार्टर जाय गो आनी हिंगाय बीन चोय सेंटा दोला आनी हिंग मदीं स्नोमॅन कोता आनी सायडीन बारीकसो गोट कोता हांव चोय कंप्लीट जालो ना जाता थिंगा हात थोडोसो कापूस काबार जालो आनी जाय आसलेलो ओके सो तो हाटा कापूस आनी मागीर आनी परतून स्टार्ट कोता आनी हिंग देरा बीन जाला कितें सांगत गो क्या करने के लिए हाँ चोय ते हांसता चोय सो अजून जालें ना ग्रुटो कडेन आनी खुर्सा लायटी घायली आतां घरा बीन घालपा व्हरलो अशें लायट्यो आतां सगळें आतां सद्या आज जाता तितलें आज कोताय ओके नाजाल्यार हाल कोतलें मागीर परतून सगळें आतां थंय लायट बीन घान जाला आमगेले आनी आतां कनेक्शन दिवन चोय तें ओके पेटत जाल्यार ना ना बंद कर मागीर तें सारकें वायर हाल्लोत न्हू पेटय गो पेटय मातशें थिंगा उबो राव हालय एक पेट्टा एक पेटना खबर ना कितें जालें ती ती ग्रीन लायट घायला ती पेटना कितें जाता रे प्रॉब्लम खूंय आहा आनी ही पेटय फुरसा कडेन फुरसाकोच पेटय थिंगा एक पेटना ती आतां मागीर चोयतले हाल्यां आतां रात जालो न्हू आनी ही जाली चोय ही पेटली ही मातशें डीम जालें कनेक्शन सारकें जालें नासत म्हाका एक पेट्टा थिंगा सायबिणी कडेन आनी हेजो इतलो उजवाड जाल्यार म्हाका खबर ना आतां चोवपा डीम दिसता चोवपा मागीर चोय केशें जाता तें ओके राती कडेन बंद कर दोनी ही आसूं लायट जालें ना आमगेले हिंगा क्रिसमस ट्री घायलो त्यो सगळो सायड बिणी ग्रुटो कडेन आनी फुरसाको घायला तेज पेट्टाय ह्यो मागीर हाल ट्राय करतले तेका लागून स्टार बीन पेटयले ना हालचोय ते आतां ते शॉप ओपन करपा लागून ओके घराक मातशें डेकोरेशना काम आहा विरा मातशें शॉपाची आनी मागीर हांव घराको येतलो ओके डेकोरेशन करपा नांवान बीन परतून वारा लागलेलो स्नोमॅन करपा लागून आनी जालो कंप्लीट जालो चोय आख्खो चोय केशें जाता म्हाका कमेंट करून सांगय कापूस लायलो आख्खो आनी भितर बॉल घायलो हय चोय ग्लास बॉल घायले ते इक्वेरमा येताय न्हू ते आनी गोट करपा ऑल्म गेलो तेका लागून हाल तोंड बीन घेवन येवपा जाय हेजेरूय बीन टिश्यू घालून बिस्ते दवरलो हेका एक दोंगूर करपा काम आसलो जायत काम आसलो आहा गोट्याचें तें फाल कोतलो सो सद्या इतलें आज चोय आनी डेकोरेशन बीन चोवपा जाय हाल टायम मेळटा जाल्यार हाडपा वचपा जाय नाजाल्यार केदोन टायम बट केदोन टायम मेळटा तो चोवपा जाय लायटीचें काम आहा न्हू जाल्यार चोवपा जाय केशें जाता तें सो आतां व्लॉग आतां हांव हिंगा काबार करता आय होप तूं म्हाजे ब्लॉग लायक जाला आसतलो ब्लॉग तर लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू आसा जाल्यार सबस्क्रायब कराय सो मेळटा परतून दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज